आतां फुडलें इलेक्शन आसा तें उटाचें सप्टेंबर 2025. तो पर्यंत हेंकां प्रकाश वेळीप, गोविंद गावडे, दुर्गादास गावडे हेंकां उटाची एकूय सभा घेवंक मेळचें ना. त्याच बरोबर कसलेच तरेचे ते आर्थीक जे ह्या आसा वेव्हार जे आसा ते करूंक शकचे ना आनी अशे तरेन सील तांकां वापरपाक मेळचें ना. म्हज्या सगळे एस टी बांधवांक हांव सांगूंक सोदतां की आमकां ही जी संघटना जी आसा ती जाग्यार हाडपाक जाय. ती कोणाच्या बाबा मंत्रीपद गेलें म्हणून ते आमचें शक्ती प्रदर्शन करपा खातीर ताचो वापर जावपाक जायना आनी आमी जतनाय घेतले. फुडलें जें इलेक्शन जातलें तें अशें जातलें की थंय थंय त्या त्या संघटनेक तें आसा तें प्रतिनिधित्व मेळटलें.